माणिका मोती गरजे तुमकां समजता माय मळाचो आणि कोरगोरीत येवकार म्हज्या सांगाताक एक कळेगान रायटर डायरेक्टर आसा केजी दे कुर्तोरी ह्या नांवान ताका सगळ वळखतात. ताचें खरें नांव कायतानो फेर्नांडीस, पूण केजी दे कुर्तोरी ह्या नांवान ताणें आपलें लिखाण केलां, आपलें तियात्र बरोवन पालकाचेर हाडल्यात. हालींच ह्या दिसांनी ताचो एक तियात्र, एक वेगळेच तरेचो तियात्र सस्पेन्स, जायते जाण आपआपल्या तियात्राचे वडवीक सांगतात, पूण ह्या वेळार म्हाका खुशालकाय भोगतात ताच्या तियात्रावर वडवीक सांगप. झिरोल तुमी हो तियात्र पळोवचो. सुरवातेकूच हांव सांगता, कित्याक आमच्या लागी ताच्या तियात्राची थोडी क्लिप्स आसात, तिवूय आमी तुमकां दाखयतात. केजी आयच्या माणका मध्ये कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार. देव बरें करूं तेवतन बाब, देव बरें करूं तुका. आयज आमी किरीतपणी तुज्या तियात्राचेर आमी नदर मारूया. आमच्या ऑडियन्साक आमी क्लिप्स दाखयतलेच, दुबाव ना, पूण म्हाका दिसता तुज्या तोंडांतल्यान आमचे जे ऑडियन्स आसात ते ह्या तियात्राचें नांव खासात तुज्या तोंडांतल्यान आयकूंक रावल्यात. म्हज्या तियात्राचें नांव ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका. ताळण्यांत पडोंक दिवं नाकात, हें ताच्या तियात्राचें नांव. दुबाव वेरेंत हांवें पयलींच सांगलां तुमी हो तियात्र पळयात. केजी तुका कितें दिसता, सुरवातेकूच आमी आमच्या ऑडियन्साक एक हातलो एक धाकटोसो क्लिप दाखोवन आमच्या ह्या कार्यावळीची सुरवात केली जाल्यार चड बरें. चल तर आमी एक क्लिप पळोवया. आतांच आमी केजीच्या ताळणेन पडोंक दिवं नाका ह्या तियात्राची एक धाकटेशें खीण तुमी पळयलां. केजी तुवें ह्या आदीं जायते तियात्र बरयल्यात, हाचेर मातशी तुवें धांवती नदर आदल्या तियात्रांचेर. हय, हांवें पयलोच तियात्र परत वेतां रोयलो, आनीक हो शो करूंक म्हाका पिटर रोशनान आपलो जायतो आदार दिल्लो, आनी ताच्या आदारान हांवें हो शो जायते लोकांक दाखयलो. पूण हो खंयच्या वर्साक तियात्र तो म्हाका दुगडो आसना अशें करून हांवें म्हणल्यार पयलो तियात्र म्हजो हॉलांत येवपा म्हणल्यार परत वेता, आनी हो शो करूंक म्हाका पिटर रोशनान आपलो जायतो आदार दिल्लो आसा. आनी त्या उपरांत आदोस हो शो म्हजो भरपूर गाजला. एम बरें सेट आसलें, आनीक 20-25 तरी हांवें शो केल्यात. होय, असोच तुवें पावसांत हाडलो काय सिजनांत? ना ना ना, पावसांतूच हाडलो. पावसांत? हय. आनीक त्या उपरांतचो तियात्र? त्या उपरांत मागीर जात बरें जाय, पूण तितलें अशें जावना, पूण हे दोनी म्हजे बरें गेले. मागीर हांवें बरयलो तुजी कशी, रॉंग नंबर, आमचो फुडार आमी पिसुटात, हे त्यात बरयले, पूण कांय कारणां लागून तितले करूं अशें मेळो न्हय. आर्टिस्ट मेळ्ळ्या हॉल मेळो ना, हॉल मेळ्ळ्या आर्टिस्ट मेळ्ळ्या, हाका लागून ते तितले जावं ना. आतां दोन तीन वर्सांनी गॅप घेवन हो तियात्र बरयलो हांवें. म्हणटच ह्या तियात्राक तुका लोकांचो बरो प्रतिसाद मेवला? मेवला. आनीक ह्या सिजनान जे तियात्र आयल्या सगळे तियात्र बरें आयले? बरें आयले. केजी मास फाटी वेता आदेवस. ना ना, आदेस तियात्रा वयर हांव थोडे पोस जाणा जावंक सोदतां, तो आदेस तियात्र हिट वसोंक कारण कितें? कारण त्या तियात्रांत म्हणजे एम्बर,
म्हणजे ॲक्टरही बरोबर असले आणि त्या थिएटरात सीन टोणी द रिमांदरात एक सीन केली ब्युटिफूल खरं म्हणलं त्या सिनीक लागून मला चढ लोक मानतालो ते सीन एक कोण तरी तो पुरुष म्हणून सुद्धा तो पुरुष तो मोठा मोडल्या उपरांत तो पुरुष परतून आहा तसो एक जाता आणि दुसरे एक सीन जेजूच्या कांट्यांचे कपेल तातल्या अशें करून रगत वावता ते पळोवंक बरें दिसता. आनी ह्या सिनाचेर लोकांची काळजां तुवें जिखून घेतली आनी त्या वेळार तुका सिंगर कोण आसले कांतोरिस्ट सिंगर फेल्सी जुनियर रोड एम्बर आनी कोण तरी अशें करून मॅक्सी ते म्हणून पार्टीस पण आसले तेन्ना अशें करून चड म्हणल्यार जुनियर रोड फेल्सी आनी एम्बर आज वॉजबी बी एक आसलो वो तियात्र तुवें भायर काडला ह्या तियात्राचें आमी खाशेलपण पळोवच्या आदी म्हाका दिसता तुज्याच एका कांताराचेर आमी ह्या तियात्रांतल्या कांताराचेर नदर मारुया आनीक फुडलें उलोवप करुया. चल आतांच स्केजीचें कांतार तुमी पळयलां खरेंच ताणें आपली आपली जी एकमत आपलो जो वावर आसा ह्या कांतारांतल्यान तुमच्या मुखार ताणें हाडला. केजी ह्या तियात्राक तुका कोणाचो आदार जालो जावं तुवें ह्या तियात्राची केन्ना तयारी केली लोकां मुखार हाडटलो अशें केन्ना येवचिलें? हांवें 2-5 म्हयने तरी फुडें चिंतून दवरलें हो तियात्र हांव करतलो म्हूण पूण आर्टिस्ट म्हणून प्रॉब्लेम जावपाक लागले आनीक जालें मागीर उपरांत तारी आतोन येत मायणां ही मेळ्ळी उपरांत हांवें चिंतलें हो तियात्र करूंक कित्याक मेन रोल तांकां आसलो. मागीर हेर सगळे एकटारां गेले डोला केले एल्विस कार्मिना केली मागीर पास्कुआल म्हाका दिसलें म्हगे सेट बरें जालें. मागीर एक सांग हांवें ती प्ले वांटली बांटल्या म्हगे जायत मिस्टेक जावपाक लागल्यो कॉमेडियन आगोस्तीन हेणें हो शो करपाक म्हाका भरपूर आदार दिला कित्याक हे मिस्टेक सगळें काडून आनी बरो जायते भाशेन वावर केलो
आणि म्हज्यान म्हणपाक जाता बाबा आगोस्तीनीक लागून हो म्हजो तियात्र लोकां नदरे मुखार बरो जाला. हो ताचो उपकार म्हज्यानी केन्नाच विसरोंक जायना. तेच परीन तारी वास्को रॉड्रिगीस, एल्विस कार्मीन, डॉला, टोणी दरिबंदर हाणें म्हाका ह्या शोवाक भरपूर आदार दिला. तांचो उपकार हांव केन्नाच विसरचो ना. म्हणटकच हो शो तुवें पालकार हाडटा आसतना ह्या सगळ्यांच्या आदारान आनी सहकारान तुवें खान मारलो आनीक लोकां मुखार तुवें हाडलो, तर ताजी लोकांनी तुका कसो प्रतिसाद दिलो? ना ना ना, 27 रविंद्र भवना म्हजो शो जालो आनी पयल्याच दिसाक शेवाचो आवाज भरपूर म्हाका मेळ्ळो. सो म्हाका तितलें अळगें ना, पूण भितर म्हाका जायत्या जाणांनी हात दिवन सांगलें केजी तुजो तियात्र एकदम बरो आसा, मुखार चलतलो म्हणून म्हज्या जिवाक खूस भोगली आनी फुड्या पासून आनीक वावर करूंक म्हाका खुशालकाय भोगल्या. आतां तुवें आगोस्तीनाचें नांव काडलांच म्हणटच म्हाका दिसता ह्या खिणांत आमी ह्या तियात्रांतल्या कॉमेडीचेर नदर मारुया आनी फुडें वचूया. तू ते कळवता, तू ते खाय किद्या म्हणे, ती तुझी अकल, ती तुझे बायल, ते तुझे माशे. केजी आतांच एक कॉमेडीचो भाग आमी पळयला, आमच्या ऑडियन्सांक तो मानवलो आसतलो हातूंत इल्लोय दुबाव ना, पूण एक खेळाचो राजा कसो ह्या पालकाचेर न्हय पूण जमनीचेर तो आख्खोच गाजला. आनीक आमच्या ह्या सालसेतीन जावं साउथ गोवा तर दुबावूच ना. केजी तुज्या खेळा वयर तूं कांयच सांगचो ना? देवदन बाब सांगपा म्हणल्यार न्हू, हांव 2 जालीं हेल ब्रोन शिकोवपाक लागले आनी हेडांचे हांव सारको बरें आहा, म्हणजे हॅप्पी आहा. सो वयत थिंग म्हगे हेड बरें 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 म्हणपाक लागले आनी म्हाका दिसलें मुखार हांव तियात्र बरयता अशें म्हणून, आनी ताका लागून हांव हे तियात्रा फिल्डान भितर सरलां. पूण तियात्रा फिल्डान भितर सरलो म्हूण म्हाका दूख अशें लागलो ना, पूण लोकांनी म्हाका मानून घेयला घोडेक लोक कोण जात जायत म्हगे शेवाक लोक उणजात जायत, पूण जें कितें हांवें पळय केलां तें लोकांनी मानून घेयलां.